पिंडी बाब काल खंय तरी थर्ड डिस्ट्रिक्ट तेजें अनाउन्समेंट जालें आनी केप्यांक ती थर्ड डिस्ट्रिक्ट जातली आनी कुशावती नदी आसा तेजी थर्ड डिस्ट्रिक्टान नांव पडलेलें आसा. फाटल्या दिसांनी ज्यो घडामोडी जाल्ल्यो केप्यां आनी कुडचडे हेजे भितर एकट्या खंय तरी थर्ड डिस्ट्रिक्ट जातली अशी ठरिल्ली आनी कुडचडकार धरताले. आतां तुमी एज अ कुडचडकार हे केप्यां मेळो चान्स तो थर्ड डिस्ट्रिक्ट आसा ते तुमी कशें रिएक्ट करता तेजेर? सगळ्यान पयलीं गोंयकारांक सगळ्या म्हज्या कुडचडकार भाव भयणांक इश्टांक नवीन वर्साच्यो हार्दिक शुभेच्छा. सगळ्यांक हे येणारें नवीन वर्स भरभराटीचें आनी सुख समृद्धीचें वचूं हे देवा कडेन मागणी करता. आतां जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट अनाउन्समेंट जालो तातूंत भितर सांगें, केपें, धारबांदोडा, काणकोण आनी कुडचडे ह्यो एरिया थर्ड डिस्ट्रिक्टाच्या अंडर येतल्यो अशें म्हणून अनाउन्स जालें. आतां ह्या एरिया भितर जर तर पळयलें जाल्यार केप्यां आनी कुडचडे ही दोन ज्यो स्टेट आसा गांव आसा तातूंत भितर खंयचे आयदर केप्यां नाल्यार कुडचड्यार हाजें हेडक्वॉर्टर आसतलें आनी आसचें अशें म्हणून लोकांचें एक मत जालें. कारण काणकोण पयस पडटा, धारबांदोड्या पयस पडटा, सांग्यारय पयस पडटा, एक एंडार पडटा. आतां जेन्ना केप्यां आनी कुडचडे जेन्ना फायनलायज जालें हातूंत भितर कुडचडकारांक एक उमेद जाली. कित्याक काय म्हणल्यार कुडचडे सद्याक मागासलेले जाला अशे भशेन जाला. कारण कुडचड्यार एक्टिविटीज कांय ना, कुडचड्यार डेव्हलपमेंट कांय ना, कुडचड्यार मार्केट डावन पडला, मायनींग बंद जाल्ल्याच्यान तर सामकेंच कांयच एक्टिविटीज ना. सो हाका लागून समज जर तर हेडक्वॉर्टर कुडचड्यार आयलें जाल्यार कुडचडकारांक एक खंय तरी नवीन दिशा मेळटली आनी लोक भितर कुडचड्यार कितलेशेच वळटले. सो ह्या हाका लागून मार्केट जें आसा तें फ्लरीश जातलें अशी एक आमकां उमेद जाली. काही लोक आमी सगळे एकट्यान मेळून एक ऑनरेबल सीएमाक मेळपाकय गेले. सीएमाक सांगलेंय बी की आमकां कित्याक लागून जाय आनी कुडचड्यार हेडक्वॉर्टर कित्याक लागून आसचें हें आमी एक्सप्लेनूय बी केलें. काही मार्केटांतले लोक आनी कुडचड्या वयले बरे प्रतिश्ठीत लोकूय गेल्ले. कालांतरान एक मातसो ब्रेक पडलो, मदीं कितल्योश्योच घडामोडी जाल्यो आनी आतां आमकां आयकुपाक आयलें की केप्यां हेडक्वॉर्टर थर्ड डिस्ट्रिक्टाचें जाता म्हणून. पॉलिटिक्स हातूंत कांय ना, पूण एज अ पर्सन, एज अ कुडचडीचो नागरीक ह्या हेतून म्हाका दिसता की हें कुडचड्यार कित्याक जावपाक जाय आशिल्लें. कारण केप्यां बाकीची सगळीं जी डिपार्टमेंट्स आसात, RTO म्हणा, सब रजिस्ट्रार म्हणा,